साम 35 कश्ट सोंसतल्या नितीवंत मनशाचें प्रार्थन. सर्वेस्परा, म्हाका गुन्यांवकार करतल्यांक गुन्यांवकार कर. मुजेर धाड घालतल्यांचेर धाड घाल. तुजें कवच आनी डाल घे. ऊठ आनी म्हाका कुमक कर. मुजे फाटीं लागलेल्या विरोध भालो आनी बरची भायर काड. हांव तुजो तारक अशें म्हाका सांग. म्हजो जीव काडूंक सोदतले लज आनी अपमान भोगूं. म्हज्या नासा खातीर मांडणी करतात ते तकली पंदा घालून फाटीं सरूं. वाऱ्यार उबोवन वेता त्या पोल्या भाशेन ते जावं. सर्वेस्पराचो दूत तांकां धांवडोन व्हरूं. सर्वेस्पराचो दूत तांचे फाटीक लागतना तांची वाट काळकी आनी निसरती जावं. कारणाविणें तांणी म्हाका पास मांडलो. कारणाविणें म्हजो जीव काडूंक फोंड कोंडलो. देखून अचानक तांचेर विघ्न येवं. म्हाका मांडलेले पासान तेच सांपडूं. आपणें कोंडलेल्या फोंडान तेच पडूं. तेन्ना म्हजो आत्मो सर्वेस्परा थंय संतोसतलो. ताणें म्हाका निवारलो म्हूण उल्हासतलो. सगळीं म्हजीं हाडां उद्गारतलीं. सर्वेस्परा, तुजे सारको दुसरो कोण आसा? दुर्बळ्यांक तूं बळिश्टाच्या हातांतलो निवारताय. दळदिऱ्यांक आनी गरिबांक लुटाऱ्यांच्या हातांतलो सोडयताय. मोटकेरे साक्षी म्हजे विरोध उडटात. जें हांव नेणा ताचे विशीं म्हाका ते विचारतात. बरें केल्ल्याक ते म्हाका वायटान फारीक करतात. हांव सारकोच एकसुरो जाला.